Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and now for the news in detail. The MAPSA PWD building stands as a haunting metaphor for crumbling governance. Exposed iron bars pierce through deteriorating concrete slabs like skeletal fingers, while the threat of collapse looms daily. Our reporter Nitiksha Gavkar brings you more. म्हापसा कदंबा बस स्टँडा कुशीक लक्ष्मी स्वीट मार्ट आसा आणि या स्वीट मार्टाच्या मुखार PWD डिपार्टमेंटाची इमारत आसा. त्या इमारतीची अवतिकाय जाल्या. ही बिल्डिंग जी आसा ही खंय तरी कोसळपाच्या मार्गार आसा. आम्ही हांगा पळोवपाक शकता पुरुष वर्ग तसेच महिला वर्ग हांगा काम करता. हे सरकारी कर्मचारी जे हांगा काम करता त्यांच्या जिविताक खंय तरी धोको निर्माण जावपाची शक्यता आसा. सरकारान खंय तरी आयज हेचेर नोंद घेवपाची गरज आसा. बिकॉज आयज जर आमी ह्या इमारतीची कंडिशन पळयशात जाल्यार ती खंय तरी कोसळपाच्या मार्गार आसा. जेन्ना आमी ह्या बिल्डिंगेन भितर एंट्रन्स करता हो जो स्लॅब आसा ह्या स्लॅबाच्यो ज्यो लोखंडी सरयो आसा ह्यो खंय तरी आयज आमकां दिश्टी पडटा आनी केन्ना हे हांगा कोसळत आनी हांगाचे काम करता तेंचेर केन्ना पडत हे आमी सांगपाक शकना. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की ही जी इमारत आसा ही खंय तरी आयज रिनोवेट करपाची गरज आसा. तशेंच हांगाचे स्टाफ आयज काम करता तांकां दुसऱ्या जाग्याचेर शिफ्ट करपाची गरज आसा. यांची बिल्डिंग आता पळयात. बिल्डिंग म्हणजे कितें, स्टाफ लायफ इज इन डेंजर अशें सिट्युएशन आसा. वयले बेतेचे सगळे स्टील भायर दिसता आनी कोपटे पडटा सकयल. तितकेच न्हू, सगळे खंयचे ऑफिसान तुमी वचात सगळे लेडीज बसलेले आसा काम करता आनी वयर तुमी तेंचे सिट्युएशन पळयात ते केन्नाय कितेंय जावंक शकता हांगा. आतां हांव म्हणटा की सरकार करता कितें. 2 वर्सांची पयलीं 1 वर्साचे हांव 1 वर्साचे सांगता. 1 वर्साची पयलीं एक सँक्शन जालें, एक अमावंट सँक्शन जालें की जितके गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीची बिल्डिंग आसा तेजे मेंटेनन्स जावंक जाय म्हणून. अजूनही मेंटेनन्स जायना, वरस काबार जाले. MAPSA activist Abdul Rahim Sheikh highlighted the deteriorating condition of the building and the absence of PWD officials. He remarked, "Visit this office for any issue and you won't find a single officer." While the government claims to serve people through door-to-door schemes, the reality is that officials are rarely present in the office. Listen to what Abdul Rahim Sheikh has to say about this situation. आता हांगातले सिट्युएशन अशें आसा, तुमी केन्नाय सकाळी यात हांगा कसलेय कामाक यात, तुमकां कोणी ईडी मेवचो ना, जेई मेवचो ना. कितें विचारलें जाल्यार ते सांगतले की सायडीक गेला, ऑफिसान गेला अशें सांगतले. म्हणजे तुमी वाणे चप्पल शू कितें आतां झरयत रावात तुमकां हे मेवचें ना. फर्स्ट थिंग हांगा अशें प्रोविजनूच ना की ते सांगता की इंजिनियराक मेळोंक जाल्यार तुमी हे अमके टायमाक येवंक जाय आनी कोणाकय मेळोंक जाय हे टायमाक यो अशें सिट्युएशन हांगा जायत ना. सेकंड थिंग म्हटल्यार तुमी कसलेय बिलां आतां कोणाची वॉर्निंग दिले, बिलां कट जाले, मिटर कट जाले, थोडे बिलां रिजिस्टर जायना हेंचे कडेन सिस्टमान. तेतून प्रॉब्लेम कितें जाता लोकांक जाता. लोकांक कितें प्रॉब्लेम जाता म्हणजे आतां ते रिजिस्टर तर करिना, सिस्टमान रिजिस्टर करिना, एरियर्स वाडीत रावता. म्हणजे बिल कितें आसता 20,000चे 1 लाख पर्यंत पावता. 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख. म्हाजे कडेन एक बिल आसा आतां 13 लाखाचें आहा. आतां हांव म्हणटा की डिपार्टमेंट PWD डिपार्टमेंट करता कितें, कामां कितें आसा हांकां आनी हेजे सेक्शन वायज हेंचो डिपार्टमेंटाचो इंचार्ज कितें करता जायना हांगा कामां जायना. मागीर सांगता की लोकांक बिल भरना म्हणून. अरे बिल भरना जाल्यार तुमी इतके टायम कित्याक वेट करतात. 1 लाख, 1.5 लाख, 13 लाख जायसर कित्याक वेट करता. तुम्ही घालात न्हू, कंज्युमरान घालात न्हू. त्या कंज्युमराचे डिपार्टमेंटाचे तांकां रायट आहा, सोमते तांकां कितें जाय ते कलेक्शन करपाक ते करतले. तुम्ही इतके टायम वेस्ट करूंक जायना. 1.5 लाख, 1 लाख जायसर वेस्ट करूंक जायना टायम. हांव सांगता सगळ्यांक हांगा एक टायमींग घालूंक जाय, विजिटींग टायमींग पब्लिकाचे सो एंड सो. तेन्ना इंजिनियर आसूंक जाय थंय आनी कोणायचे बिलाचे आसून दी कसलेय प्रॉब्लेम आसून दी इंजिनियर शूड बी अवेलेबल इन अ डे टायम, इन अ मॉर्निंग. इवनिंग जाय थंय वचात तुमी, आफ्टरनून जाय थंय वचात, आमकां कितें प्रॉब्लेम ना. पब्लिकाक इंजिनियर तुमी अलॉट करूंक जाय टायमींग कशें करूंक जाय म्हणून. आतां इतके जागो आसून फाटल्यान इतको जागो आसा PWDचे, हे मेन रोडान येता. मेन रोडान पार्किंग जाय पब्लिकाक. तुमी फाटल्यान वचून जर पळयात सगळे उजो घालून फातर धरून सगळे ब्लॉक केल्ले आहा. हे एरिया सगळे क्लियर जावंक जाय. पब्लिकाक पयलीं प्रोविजन करात, पार्किंग करपाक आसा प्रोविजन, मुद्दम करपाचें ना. बस म्हाजी इतके मागणी आसा. इवन आमचे CMाकूय मागणी आसा, PWD मिनिस्टर हांगातलो आमदारूय हांकां मागणी आसा. पयलीं सेफ्टी पळयात लोकांचे. Nitiksha Gavkar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And lastly for the weather. Mornings will remain as cold and foggy as ever this weekend, but afternoons will be warmer and windier
essentially setting the tone for rising temperatures in the upcoming week. Here's the full breakdown of Sunday's weather. Against the backdrop of rising temperatures, cool winds will see us through Sunday. No strong gusty breeze is expected, just light winds blowing into the region, helping to counter the scorching 33-degree high in the afternoon. Most areas will see temperatures hovering around 33 degrees, although places further inland may record slightly higher values. Citizens are advised to stay safe by drinking plenty of water and minimizing exposure to the sun. In the evening, light fog is expected to roll in, bringing with it a gentle chill. Temperatures are predicted to dip to a cool 22 degrees, providing a pleasant end to a warm day. On a cautionary note, commuters should remain vigilant for foggy conditions on the roads both in the morning and the evening. There could be pockets of dense fog, so plan your travel routes accordingly. IMD says weather to remain dry over next 5 days. Clear skies over the next 2 days. Maximum and minimum temperatures on Sunday 33 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. Commuters warned of foggy conditions on Sunday morning and night. No warnings issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.